this resolution moved by Honorable MLA Reginald. Speaker sir, तियात्र हो एक गोंयचो कल्चर आनी तुमी पळयता आसतले गोंयभरान तियात्रांनी जावं गांवांनी तियात्र मनयता. तशेंच गोंयच्या भायर जावं परदेसान जावं UK आसूं US आसूं जावं अरेबिक कंट्रीज आसूं हांगाय तियात्र हो जो आसा तो परफॉर्म करता. स्पीकर सर हो एक टेलर मेड म्हटल्यार कोंकणी लवर म्हटल्यार जे कोंकणी मोगी आसा हे कोंकणी मोगींचो तियात्र म्हटल्यार आर्ट परफॉर्म करपाचो एक हें आसा. आनी स्पीकर सर आमी पळयता की जो एंटायर डायस्पोरा आसा गोंयचो कोंकणी मोगीचो डायस्पोरा ऑल ओवर द वर्ल्ड हांकां कनेक्ट करपाचो हो जरियो आसा. स्पीकर सर तशेंच आमी पळयता की हो मास म्हटल्यार आमचे जे लोक आसा कम्युनिटी आसा ती कम्युनिटी बिल्ड करपाक तांकां एड्युकेट करपाक लागून हो खूब म्हत्वाचो जो प्लॅटफॉर्म ह्या तियात्राच्या थ्रू येता. आनी तशेंच जे स्क्रिप्ट ज्यो आसता द युनिक स्क्रिप्ट आमी पळयता की प्रत्येक वेळा एक डिफरंट टायप्स ऑफ स्क्रिप्ट आनी फास्ट स्क्रिप्ट ह्यो ह्या तियात्राच्या हितून मेळटा. सो आमचो सगळ्यांचोच एकूच हें आसा की हो जो मॉडर्न इंडिपेंडंट आर्ट फॉर्म आसा हो फॉर्म आमी फुडें व्हरपाक लागून सगळ्यांनी युनेस्कोचो दर्जो जो आसा ह्या आमच्या तियात्राक मेळोवन घेवचो आनी हेका एक बरे पैकी जो मुखेलमंत्र्यांनी सांगलेले आसा हेजो प्रोसेस जो आसा तो स्टार्ट केल्लो आसा म्हणून सो हेका दर्जो दिवपाक फुडें सपोर्ट करता. श्री दिगंबर कामत.